तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव अपेक्षा देसाय। आयच्यो खबरो आसा। पालवाडा उसगांव हांगा 5 लाखाची चोरी जाला। हेच्या पयलीं ह्या वाठारांत अश्यो खूब चोऱ्यो जाल्ल्यो आसा। आतां सगळ्यांचें लक्ष आसा की ह्या वाठारांत अश्यो चोऱ्यो परत परत कित्याक घडटा। सगळ्यांचें लक्ष पोलिसांचेर आनी आमदाराचेर आसा। पोलिसां मुखार हें आतां एक मोठें आव्हान जावन आसा की ह्या चोरा फाटल्यान खरो कोण चोर आसा। आयची दुसरी खबर अशी आसा की कुर्टी खांडेपार हांगा 2022-23 ह्या कालावधीन 35 CCTV कॅमेरा बसयल्ले। हेचेर सविस्तर तुमकां आमचे एडिटर दिनेश नायक हे सांगतले। कुट्टी खांडेपार पंचायतीक आयज आमी विजीट केली, कारण कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे जे सभोवतणीचो वाठार जो आसा, ह्या वाठारांत कितले कॅमेरा आसा, केन्ना कॅमेरा बसयले आनी कितले कॅमेरा चालू आसा हेजो एग्जॅक्ट डेटा जो आसा हो आमकां जाय आशिल्लो। म्हणून आयज आमी म्हाका दिसता 2 ते 3 दीस जाले आमी कुट्टी खांडेपार पंचायतीन वता। पूण खंय तरी सरपंच जो आसा, जो निळखंड नायक, हो खंय तरी आमकां तो डेटा दिवपा खातीर आयज दिता फाल्यां दिता डिटेल मेळोना करून हो डेटा जो आसा हो आमकां आजून मेरेन दिवंक नाशिल्लो। सो आयज आमी जेन्ना सेक्रेटरीक मेळ्ळे तेन्ना सेक्रेटरी कडल्यान आमकां डेटा मेळटा तो असो आसा, आमी तुमकां सांगता। 2022 28 कॅमेरा बसयले। ह्या कॅमेरांतले फक्त 11 कॅमेरा चालू आसा सद्याच्या घडयेक, अशें म्हणून आमकां आयकूंक मेळटा। परत 2023 7 कॅमेरा आनीक नवे कॅमेरा बसयले। सो जेन्ना हे 2022 to 2025 ह्या कालावधीक जेन्ना हे कॅमेरा 35 कॅमेरा जेन्ना बसयता तेन्ना तेंचो टोटल कॉस्ट जो आसा हो 11 लाखांचेर पावता। जेन्ना 11 लाख जेन्ना आमी म्हणटात 2022 to 2025 ह्या कालावधीक तेंच्यांनी एक कॅमेरा जर आमी पळोवपाक वचत जाल्यार 44,000 रुपीज एक कॅमेरा पडटा। आनी जर तर आमी सादे इवन आमी जर बऱ्यांतले बरे कॅमेरा सुद्दां जर वापरले आसत जाल्यार चडांत चड एक कॅमेरा जो आसा हो 10,000 आसपाक शकता, 12,000 आसपाक शकता। पूण हांगासर जे कॅमेरा वापरलेले आसात ह्या एका कॅमेराची जवळ जवळ 30 ते 35 हजारा वयर किंमत जाता। सो खंय तरी हेजेर कोणाचें लक्ष ना काय कितें, कारण ह्या वाठारांत जर आमी पळयलें आसत जाल्यार एक्टिविस्ट जे आसा हे जायते आसात, पर्यावरण प्रेमी जे आसा हे जायते आसात। हेजेर आवाज कित्याक काडिना? सो हेजेर खंय तरी आवाज येवपाची गरज आसा। सेम त्याच पद्दतीन फाटले फावट जेन्ना आमी होच विशय घेतलेलो तो म्हटल्यारूच जे हिल कटींग जाल्लें आसा तेजेरूय आजून मेरेन कांय जाल्लें ना। पंच मेंबर जे आसा ह्या पंच मेंबरांनी बी सांगलेलें की आमी विजिलन्स घालतले हेजेर, पूण पंचांनी बी आजून मेरेन हेजेर विजिलन्सान वचूंक ना। सो पंचांक खंय तरी कडेक काडले काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। आणि आयची तिसरी खबर जावन आसा ती फोंडा नगरपालिकेची नवो चेअरपर्सन कोण। फाटले 29 तारखेक जो आजचो नगराध्यक्ष आसा मिस्टर आनंद नायक ह्याचे कालावधी 19 तारखेक सोंपले। खरें म्हणल्यार ताणें रिजायन दिवपाक जाय आसलें, पूण ताणें तशें केलें ना। आतां नवो चेअरपर्सन कोण हो प्रश्न सगळ्यांक पडला। मिटींग घेतली तेच्या बाबतींत पक्षांनी आनी वीर धवळीकर हो नवो चेअरपर्सन जातलो अशें कळीत येयल्लें आसा। आतां सगळ्यांचें लक्ष आसा मिस्टर आनंद नायक की हो केन्ना रिजायन दितलो। आयची चवथी खबर। चवथीच्या आदले दीस चिरकुटा प्रियोळ हांगा स्थानीय श्रीकांत बाबुराव नायक ह्याच्या घराचेर डोंगर कोसळ्ळो। आमदार श्री गोविंद गावडे हांकां कळीत केल्लें आसा। अशा नव्या नव्या अपडेट खातीर आमचो फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी यूट्यूब सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। देव बरें करूं।